संदेश आमी घेऊन आल्या मोगा संदेश हाडून आल्या मोगा संदेश आमी घेऊन आल्या मोगा संदेश हाडून आल्या मोगा संदेश बापाचो मोगा संदेश जेजूचो मोगा संदेश पवित्रज्ञाचो आधार घेऊन मरियेचो संगी सांता भक्तांचो पाचारुया संदेश आम्ही त्रिएक देवाचो मोगा संदेश बापाचो मोगा संदेश जेजूचो मोगा संदेश पवित्रज्ञाचो आधार घेऊन मरियेचो संगी सांता भक्तांचो पाचारुया संदेश आम्ही त्रिएक देवाचो मोगा संदेश आम्ही घेऊन आल्या मोगा संदेश हाडून आल्या मोगा संदेश आम्ही घेऊन आल्या मोगा संदेश हाडून आल्या मोगाच्यानो देव बरो दीस देव तुमकां समेस्तां मोगा संदेश कार्यक्रमाक आमी तुमकां स्वागत करता आज ऑक्टोबर 11 तारीख सगळ्या संवसारार कथोलीक पवी सभा आज जावन बवार्थाचें वर्स प्रारंभ करता आनी ह्या विशयेंत शिकोवण दिवंक आज आमचे मदगत आसात मनादीक बाप पियुस डिसोजा बिकारनाकाटे बाळोक जेजूच्या पूर्णशेताचे वडील आतां आमी हांचे तावन भवार्थाच्या वर्सा विशयांत शिकोवण आयकुया देव बरो दीस दिवं तुमकां समेस्तांक जेजू बळकाचीं आशिर्वादां तुमचेर सर्वांचेर हांव मागतां आज ऑक्टोबराची 11 तारीख सगळ्या कॅथोलीक पवी सभेक एक भोव महत्वाचो दीस कित्याक आज रोमांत बिस्पा सांगता साधारण सिनोद सभा जमलेल्या सर्व बिस्पा सांगता आमचो पाप साहेब बेनेडिक्ट 16 प्रस्तुत वर्स भावार्थाचें वर्स म्हणून परगडता आज तावन म्हणजे ऑक्टोबर 11 तारखे तावन हें भावार्थाचें वर्स प्रारंभ जाता येवच्या वर्सा नोव्हेंबराच्या 26 तारखेर 24 नोव्हेंबर 2013 आखेर जाता तर आज सुरवात जावच्या ह्या भावार्थाचें वर्स हाचो महत्व कितें ह्या विशयांत थोडो नियाळ आज आमी करता 1 गज मातेंत तवळ तवळ विशेष वर्सां पाप साहेब एक एक वर्स विशेष वर्स म्हणून नमियारता धाकल्याक याजकाचें वर्स जून 2009 जून 2010 पर्यंत याजकाचें वर्स म्हण आमी संभ्रमले ताच्या की फुडें 2008-2009 जुना पर्यंत सांव पावलाचें वर्स म्हणून आमी संभ्रमलें ताच्या की फुडें येवक्रिस्ताचें वर्स आनी ताच्या की फुडें तेर्साचें वर्स अशें वेळा काळाक सरी जावन तवळ तवळ पाप साहेब एक एक वर्स इगजमातेचें विशेष वर्स म्हणून नमियरता परगडता अशें नमियरूंक फावो तीं कारणांय आसात धाकल्याक 2009 ह्या जाकांचो पात्रोनो सांजू हांव मरी वियांनी
अंतरोनो देडशे वर्सां समच्या संदर्भी तें वरस ह्या जाकांचें वरस म्हणून नमियारिल्लें, ह्या जाकां खातीर समर्पिल्लें. त्या वर्सा हर एका ह्या जाकान आपआपले जिविताचेर सूक्ष्म नदर मारून तें मात्र न्हय सर्व भावार्थी लोकान ह्या जाका खातीर मागोंक पाप सायबान उलो दिल्लो. प्रस्तुत वरस पाप सायबान भावार्थाचें वरस म्हणून नमियारलां. कित्याक पासून? खंयच्या कारणाक पासून? इगज मातेंत भावार्थाचें वरस कांय पयल्ले पावटी न्हय हाच्या की फुडें पापा पावल सव्यान 1967 तें वरस भावार्थाचें वरस म्हणून परगटलें आसा. आनी तो पाप साहेब पापा पावल सवो म्हणटा वातिकान महासभेच्या उपरांत उपजोल्ल्या घुसपोड गोंदळाक प्रत्युत्तर जावन तें वरस भावार्थाचें वरस जावन हांव नमियरतां म्हूण ताणें उल्लेख केल्लो. त्या भायर 1967 सां पेद्रू आनी सां पावल मार्तीर मरोन 1900 जाल्लो स्मरणोत्सव आचरसूंक हें भावार्थाचें वरस म्हणून नमियारलें. तर ह्या मार्तिरांची देख घेवन सर्व क्रिस्तांवांनी क्रिस्ताचे जिवे साक्षी जावंक त्या वेळार पापा पावल सव्यान उलो दिल्लो. प्रस्तुत वरस पापा बेनेडिक्ट 16 आमचो पाप साहेब हें वरस भावार्थाचें वरस म्हणून नमियरता. आनी हें आपूण असें नमियरता म्हणून एका वर्सा फुडेंच म्हणजे गेले त्या वर्सा 2011 ऑक्टोबराच्या 11 तारखेरच ताच्या एका अपोस्तोलीक पत्रा मरिफात ताणें परगटलें. आनी ह्या अपोस्तोलीक पत्राचें नांव पोर्ता फिदे द डोर ऑफ फेथ भावार्थाचो दरवटो हाची इंग्लिशान प्रती मेळटा. तशेंच कोंकणीन ह्या अपोस्तोलीक पत्राचो तर्जुमो केला बाप फ्रांसीस सोजान. भावार्थाचो दरवटो हाचो सारांश. तर ह्या पत्रांत पाप साहेब अपोस्तोलीक पत्रांत पाप साहेब सगळ्या इगजमातेक तिळशिता कित्याक पासून हें वरस प्रस्तुत वरस भावार्थाचें वरस जावन तो नमियरता म्हणून. तें मात्र न्हय उपरांत ऑक्टोबर 16 तारखेर 2011 सां पेद्रूच्या बाजिलिकांत आयतराच्या नियाळा वेळी पाप साहेब म्हणटा आपणा थंय हें भावार्थाचें वरस नमियरूंक कित्याक चिंता पायलें म्हणून. आनी अशें तो म्हणटा हें भावार्थाचें वरस इगजमातेच्या मिसांवान थंय नवो हुरूप हाडून सर्व भावार्थी लोकांच्या जिविताची रेवाट सुखी धाड जिवाळ सुवात जावन क्रिस्ताचे इश्टगतेंत बदलूंक शकतलें. त्या देखून हें वरस एक कृपेचें वरस आमच्या परिपूर्ण परिवर्तना संगी देवा थंय आमचो भावार्थ बळादीक जावन तो भावार्थ संतोशान हेरांक परगटूंक हें वरस आमकां आदर जातलें म्हणटा पाप साहेब. तर हें भावार्थाचें वरस नमियरूंक कारणां कसलीं? हीं कारणां पाप साहेब भावार्थाचो दरवटो ह्या पत्रांत अपोस्तोलीक पत्रांत मोटव्यान तरी स्पश्ट रितीन आमकां तळशिता. सडुणें 4 कारणां आसात म्हणटा पाप साहेब कित्याक पासून हें प्रस्तुत वरस भावार्थाचें वरस जावन नमियारलां. पयलें कारण अशें आसा कथोलिकांचे जिणयेंत भावार्थाची हकीकत. पाप साहेब म्हणटा भावार्थाचो दारवटो आमकां केदाळे उक्तो आसा. आपोस्तोलांच्या कृत्यांत 14 अध्यायांत लिखलेलीं उतरां हीं.
सांत पावलाचीं उतरां बावर तसो दर वटो आमकां हर एकल्याक उक्तो आसा वय त्या देखून क्रिस्ती बावर्ताचेर एक सूक्ष्म नदर मारिजयतर आमच्या कॅथोलीक बावर्ताची हकीकत कंडीशन कशें आसा. प्रस्तुत काळार बावर्ती जिवितांत संदिग्ध परिस्थिती उब जाल्या. जायत्या गांवांनी पुवेस्नान घेतलेले केवल नावातेकीत मात्र क्रिस्तांव जावन उरल्यात. तांचे थंय शेळेपणो भरून गेला. मीठस अळणी जाल्या. उजवाड कळशे पोंदा लिपोवन दवरला म्हणटा पाप साहेब. जायते कॅथोलीक भावांनी भयणी तांचें तन धन आनी मन सामाजीक सांस्कृतीक आनी राजकीय विशयांचेर मात्र तर्क करून सकाळीं जावन सांज मुसर तांची बेजराय उसरतात. शिवाय भावार्त स्वाभावीक रितीन आमच्या जिवितांत भितर सरता म्हणलें तांचें चिंता. ही एक सूख समजणी म्हणटा पाप साहेब. आमच्या वैज्ञानीक तशेंच तांत्रिकाच्या सविस्तार समजेंत जावच्या बदलवणेन भावार्थाचे विशय आनी भावार्थाची माउल्यां द कंटेंट ऑफ फेथ अँड वॅल्यूज दॅट कम फ्रॉम फेथ ही माउल्यां लिपोवन गेल्ल्या ह्या समजेंत हासो वोसो आमच्या भावार्थी लोकांचेर कुराड मारून पावला. ह्या कारणाक लागून भावार्थाच्या पैणार भावार्थ परत सोदून काडूंक हें भावार्थाचें वरस फायद्याचें जाता म्हणटा पाप साहेब. आनी एक गरजेचो विशय समजोवचें. भावार्थ एक खासगी विशय म्हणून कोणेंय चिंतूंक नजो. भावार्थ म्हळ्यार सोम्या संगी आनी सोम्या थंय जियोंक आमी करची विसवण. तर भावार्थ म्हळ्यार सोम्या संगी आनी सोम्या थंय जियोंक आमी करची एक विसवण चॉयस. त्या खातीर भावार्थाची उसारणी आनी जियोंची जिणी वैयक्तीक तशें समुदायाची. पवित्रस्नाना मुखांत्र भावार्थ स्विकार केल्ल्यांनी तो सारक्या तरान पवित्र सभेच्या कायद्या प्रकार जियोंक जाय म्हणटा पाप साहेब. त्या देखून हें पयलें कारण आमी समजलें कॅथोलिकाच्या जिणयेंत भावार्थाची हकीकत कंडीशन. दुसरें कारण पाप साहेब म्हणटा कित्याक हें भावार्थाचें वरस म्हणून ताणें नमयारलां. दुसरें कारण नव्यापणान सुवार्था प्रसार करची गरज. नव्यान सुवार्था प्रसार करची गरज हाका म्हणटा पाप साहेब न्यू एवांजलायजेशन. आमी जाणाव क्रिस्ताची वळख नातिल्ल्यांक क्रिस्ताची सुवार्था परगट करच्याक एवांजलायजेशन सुवार्था प्रसार म्हणटात. पूण पाप साहेब सुवार्थ प्रसारा विशयन मात उलयता न्ही, एवेंजलायजेशना विशयन मात उलयता न्ही, न्यू एवेंजलायजेशन म्हणटा. कितें हें न्यू एवेंजलायजेशन, हाचो अर्थ कितें? न्यू एवेंजलायजेशन म्हळ्यार हो शब्द पयले पावटी पापा जुआंव पावल दुसऱ्यान इगजमातीच्या शिकवण्यांत वापरलो. हाचो अर्थ क्रिस्ताची वळख नातल्यांक क्रिस्ताची सुवार्थ परगट करचें न्हय, बगार क्रिस्ताची वळख आसून शेळेपणान उमेद नासतना जियोवच्या कॅथोलिकांक उमेदीवंत उर्बेवंत करचें जावन आसा न्यू एवेंजलायजेशन नव्यान सुवार्था प्रसार. आनी हातूं आसा नवेंपण कित्याक नवी उमेद नवी विधानां आनी नवी उतरावणी अशें नव्यापणान सुवार्था प्रसार करची गरज म्हणटा पाप साहेब. त्या खातीर हें भावार्थाचें वरस जावन म्हणून नमयारलां. सोंप्या उतरांनी नव्यापणान करची सुवार्था प्रसार क्रिस्ताची वळख आसल्यांक करचे सुवार्था प्रसार. पाप साहेब म्हणटा आमचो भावार्थ आमी समजून रुता कर्ण नव्यान जियोन सोम्याक साक्ष दिवंक हो एक व्हरतो अवकाश. हें दुसरें कारण तर तिसरें कारण अशें आसा.
वातिकान दुसऱ्या महासभेची सुरुवात जावन 50 वर्षा भरते. वातिकान दुसरी महासभा सुरुवात झाली 1960 आणि 2020 ऑक्टोबरच्या 11 तारखेर, म्हणजे आज 11 तारखेर 50 वर्षा भरती जातात. ह्या 50 वर्षा भरती जावच्या संदर्भी पापसाहेब म्हणता, हे वरस भावार्थाचे वरस जावन हांव परगटतां. मुखार तो म्हणता, वातिकान दुसरी महासभा 20व्या शतमानांत पोवी सभेक लाभिल्ल्या दैवीक देण्या पैकी एक उत्तीम देणे. येदोळ 50 वर्सां वातिकान दुसरी महासभा जावन संपली तरी त्या वातिकान महासभेच्या शिकवण्यांत कसलीच बदलवण दिसना, म्हणटा पापसाहेब. जर ही शिकवण, वातिकान दुसऱ्या महासभेची शिकवण हर एकलो कथोलीक आपणायता तर भावार्थाची नवसरणी ताचे थंय भरपूर रितीन जातली. देखून ह्या भावार्थाच्या वर्सा दुसऱ्या वातिकान महासभेच्या शिकवण्याचेर आमची आठवणी करूंक पापसाहेब उलो दिता. दुसऱ्या वातिकान महासभेची शिकवण आटापलेलें पुस्तकी आमकां मेळटा. त्या देखून ह्या पुस्तकांत शिकवण, दुसऱ्या वातिकान महासभेची शिकवण आमकां आमी परत्यान ताचेर आठवणी करूंक पापसाहेब उलो दिता. हें तिसरें कारण. आनी चवथें कारण अशें आसा, भावार्थाचें दिर्वें कॅटेगिजम ऑफ द कॅथलीक चर्च ही उजवाडाक येवन 20 वर्सां सोंपतात. भावार्थाचें दिर्वें हें आमी कोंकणीन केल्लो तर्जुमो कॅटेगिजम ऑफ द कॅथलीक चर्च, हें परगट जावन 20 वर्सां सोंपता आसतना पापसाहेब उलो दिता, ही दोतोर न्हू आमी आपणावन गूण रितीन समजोंक. कोंकणींत भावार्थाचें दिर्वें हें पापा जुआंव पावलो दुसऱ्यान कॅटेगिजम ऑफ द कॅथलीक चर्च ह्या दस्तावेजाच्या सुरवेर पापा जुआंव पावलो दुसऱ्यान बरयल्लीं उतरां हे परी आसात. हे पोवी सभेचे दोतोरनेन पोवी सभेक विशेष देणगी दिल्या. कित्याक, ही दोतोरन पोवी सभेचें सगळें जिवीत बदलिता आनी तिका नव्यापणान भरता. आनी भावार्थ शिकोवंक आमकां आदार जाता. आमची भावार्थी जिणी उर्बेन जियोंक ही दोतोरन एक खचीत रेग्र, हे शुअर नॉर्म म्हणटा पापसाहेब. त्या देखून भावार्थाच्या वर्सा 1 कोटीत थरान ही दोतोर भावार्थाची दिर्वें आमी शिकजई. भावार्थाच्यो मुळाव्यो संती शिस्तेन आनी उर्बेन आपणावची गरज, म्हणटा पापसाहेब. भावन आनी भयणीनो, तर 4 कारणांक लागून आमी हें भावार्थाचें वरस संभ्रमता, म्हणटा पापसाहेब. आनी 4 कारणां आमी सांगलें. पयलें, कथोलिकांच्या जिणयेंत भावार्थाची हकीकत. दुसरें, नव्यान ह्या नव्यापणान सुवार्ता प्रसार करची गरज, न्यू एवेंजलायजेशन. तिसरें, वातिकान दुसरे महासभेची सुरवात जावन 50 वर्सांची भरती. आनी चवथें, भावार्थाचें दिर्वें ह्या कॅटेगिजम ऑफ द कॅथलीक चर्च उजवाडाक येवन 20 वर्सांची संपणी. तर ह्या 4 कारणांक भावार्थाचें वरस प्रारंभ जाता आसतना, आमी संभ्रमता आसतना, हें भावार्थाचें वरस कार्यगत करूंक अपोस्तोलीक पत्रांत पोर्तफिदे भावार्थ सुदारवटो पत्रांत थोडी सलाह सुचनाय पापसाहेब दिता. आनी कसली सलाह सुचना? पयलें, वातिकान दुसऱ्या महासभेची शिकवण आनी कथोलीक पोळी सभेची दोतोरण वैयक्तीक रितीन, तशें फिर्गजेंत, तशेंच जियसिजेंत आमी समजून नियाळ करूंक पापसाहेब उलो दिता. हें पयलें. दुसरें, इगर्जांनी कुटुंबांनी भावार्थाची उसारणी
परत परत करून ह्या उसारण्याचे वैर सर्तीक समजणी आम्ही जोडची. तिसरे सलाहा अर्थबरीत रितीन सक्रमेंताच्या संभ्रमांत वांटो घेवन भावार्थ वाडोवंक प्रयत्न करचें. चवथें भावार्थाच्यो साक्षी जावन जियेल्ल्या आमच्या पुर्वज आनी संता भक्ता विशयंत सडीत सडीत माहेत जोडची. आमच्या शाळांनी इगजमातेची दोतोर कड्डाय जावन शिकोवची. सोवें मायामोगाचे जिमेदवारी भावार्थाक साक्ष जावन जियेवचें. आनी सातवें फिरगजेंत आनी दियेशेजेंत दोतोनसो दिवस अर्था बरेतीन रितीन संभ्रमसो असले थारावळ सलाह सूचना पाप साहेब दिता. हे सर्व भावार्थाचो दरवटो अपोस्तलीक पत्रांत पाप साहेब लिखता. हांवें सुरवे रस सांगलें भावार्थाचें वर्स आज ऑक्टोबराच्या 11 तारखेर प्रारंभ जाता आनी ताची संपणी येवच्या वर्सा म्हणजे नोव्हेंबराच्या 26 तारखेर जाता. नोव्हेंबराची 26 तारीख त्या दीस क्रिस्तरायचें फेस्त. पाप साहेब आमकां सगळ्यांक सांगूंक आशेता क्रिस्तस आमच्या भावार्थाचो आरंभ आनी शेवट. तर आज प्रारंभ जावचें हें भावार्थाचें वर्स आमी उर्बेन जेवया. पाप साहेबस म्हणटा ह्या वर्सा आळसाई सांडून आळसाई पयस करून भावार्थाचें वर्स उर्बेन जिवंक उलो दिता. तर देवाची कृपा मागोवन जेजू क्रिस्ताच्यो जिवाळ साक्षी जावंक ह्या भावार्थाच्या वर्सा आमी पेसाडया. भाव भयणीनो ह्या घडये भावार्थाचें वर्स प्रारंभ करूंक आमी सत्मंता म्हणून अपुरबायच्या रितीन तें प्रारंभ करया. एकाच देवाक सत्मंता सर पदवेदार बाप तो सर्गा आनी प्रितुमेसो दिसत्या आनी नादिसत्या सर वस्तूंचो रचणार. आनी एका सुम्याक जेजू क्रिस्ताक सत्मंता देवाचो एकलोच पूत तो सर्व काळा पुर्वी बापा तावन जल्मला. देवतावन देव उजवाडातावन उजवाड खऱ्या देवतान उपजल्लो खरो देव. तो देवतावन जल्मला ताका रुसूंक ना. बापाचेच सैमासो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात. आमा मनशा पसोत आनी आमचे सडवणे पसोत सर्गार्थावन तो देवलो. आनी पवित्रत्म्या वरवीं अवकर्मरेच्या उदारी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे पसोत पोन्स पिलेताकाल ताका कुर्सार मारलो. ताणें कश्ट मरण सोसलें आनी ताका निखेपिलो. आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणें तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो. सरकार सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवटकेक शेवट आसचो ना. आनी पवित्रात्म्याक सत्मंता ईश्वर आनी जीवदतार तो बापा आनी पुता तावन निपसला. बापा आनी पुता बराबर ताकाय समासारको नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रवादे वरवीं तो उलयलो. एकच पवित्र कथोलीक आनी धर्मता वरवीं स्थापलेले देवसभेक सत्मानता पातकांच्या बोक्साण्या खातीर एक बाप्तिज्म आसा म्हूण मानता. आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवंतपणाक आनी सस्नाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. तुमकां समेस्तांक भागी भावार्थाचें वरस हांव मागतां. आज ब्रेस्तार जेजू बाळकाक मान करचो दीस. त्या देखून जेजू बाळकाचें नवेन आमी म्हणया. मनशांच्या भुरग्या सांगाता रावचो म्हजो संतोश म्हणटा स्वामी. जेजू मनशांचो इश्ट जावन जियेलो. सर तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण कर्ण दैवीक वयज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो. आतां ताच्या पवित्र बालपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. प्रागसो जेजू बाळोक म्हणटा कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दिता. जेजू बाळकाच्या पांयतळी सर्व आमचे तेसवां गरजो
दवरया ताची कृपा आनी बेसांव आमच्या चालत्या जिविताचेर मागून घेवया. प्रार्थुया ये भाग्यवंत जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी अज्या पितारान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखलोलो आसता. तुका पात्यनेन उलो मारतल्या सगळ्यांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. ये अजापांच्या जेजू बाळका आमच्या बेजार काळजांचेर एका कुर्तीची दिस्त घाल म्हणून तुजे मुखार सरपडून आमी मागतांव. तुजें इतलें भिरमोतयेन भरलेलें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकारसूं दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निराशपण, तुजी कुमक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्रात्म्या सांगाता तुका वर्णुच्याक सदां सर्वता. आमेन. जेजू बाळकाक अर्घन दिवन म्हणया, ये भोव उदार बळोक जेजू तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दय केले येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्घां भेटोवंक आमी आयल्यांव. तुजे काकुळती आमी वर्णितल्यांव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळीं पात्यांनी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या अजापांच्या इमाजे मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांक विस्तारूं दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दित आनी तुजी कळनांतली दैवीक मजत जोडून दित. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू. आमेन. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोबे रावूं आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावूं आनी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यान तो रावूं आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावूं आनी तुमकां राखूं. तुमचे वयर तो रावूं आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्रात्म्या सोबे जियेता आनी राज करता सस्नाच्या सस्नाक. आमेन. परत तुमकां सुमेस्तांक भागी उर्बेवंत उमेदीवंत भावार्थाचें वरस मागता आनी आज तुमकां सुमेस्तांक बरो दीस मागता. मोगा संदेश आमी घेवन आयल्या, मोगा संदेश हाडून आयल्या, मोगा संदेश आमी घेवन आयल्या, मोगा संदेश हाडून आयल्या, मोगा संदेश बापाचो, मोगा संदेश जेजूचो, मोगा संदेश पवित्रात्म्याचो, आधार घेवन मरियेचो, संगी सांता भक्तांचो, पाचारुया संदेश आमी त्रिये देवाचो, मोगा संदेश बापाचो, मोगा संदेश जेजूचो, मोगा संदेश पवित्रात्म्याचो, आधार घेवन मरियेचो, संगी सांता भक्तांचो, पाचारुया संदेश आमी त्रिये देवाचो, मोगा संदेश आमी घेवन आयल्या, मोगा संदेश हाडू आयल्या, मोगा संदेश आमी घेवन आयल्या.